पालकांच्या खर विरोधाउपरांत स्कुलां सुरू जालीच। कोर्टाच्या आदेशाक पाळो दितना दरेका पालकांनी भुरग्यांक स्कुलांत पावयली। पळयात विद्यार्थ्यांच्या पालकांच्यो आरत्यो परत्यो प्रतिक्रिया। Once it was not there. In Goa we were used to children used to get holidays for 2 months. So now that it has started, slowly that thing will when it will continue, children and parents also will get used to it. Now that it is suddenly started, some parents will feel that they have to adjust, but it is for a little time. And if it is for our betterment of our children, then we should kind of accept it and we shouldn't be opposing it. स्कूल भुरग्यांक चालू केला हे बरें केला तेणी आनी म्हाका आमकां तशें कांय प्रॉब्लम ना। लंच टी टायम बेगीन उडोवन तशें कांयच ना। 11:30 सुद्दां जाल्यार चलता, ओके, हे प्रॉब्लम कांय ना। आनी आतां गरमेचे ते मातशें आमी समजून घेवंक जाय न्हू। गव्हर्मेंटान कितें केलां, टिचर सर कितें करता आमच्या भुरग्यां खातीरूच बरें करता, तितून हेंच ना आनी हें ना। गरमी बिरमी तसलें हें करून गेल्यार आमच्या भुरग्यांनी फ्युचर हें न्हू। हेणी गव्हर्मेंटान सरांनी टिचरींनी सगळ्यान बरें केलां। आता तुम्ही पळयलात हांगा परिस्थिती कितें चल्लेलें आहा म्हणून सरकाराक हेजे कितें पडलेलें ना, भुरग्यांचो फुडार आहा तो पळोवपाचो ना। आता हे केन्ना डिसिजन घेवचें आसलें तेन्ना पेरंट्सांक तरी आपोवंक जाय आसलें, पेरंट्साची पयली राय घेवंक जाय आसलें की आता अशें आमी एका म्हयन्याची पयली स्कॉल चालू करता। आता तितकें हांकां गोमोंक जाय आसलें की आता टेम्परेचर जे आहा आता एट प्रेझेंट 40 डिग्री चलता। 40 डिग्री आमकां व्हडल्यांकूच जायना गाडी घेवन भोंवपाक भायर, आनी कसले कामां जायना भायर ऑफिसान वचात ते जायना। आता हे भुरगे पळयात तुमी, आता 11:30 हेंचे स्कॉल सुटला, फुडल्यान वचून पळयात ते बशीक रावला वतान, आनी हांगा थोडे पेरंट्साक वेट करता। आता तुमी म्हाका सांगात पेरंट्साक कितें काम धंदो ना, बस ते 11:30 ऑफिस सोडून आपले काम धंदे सोडून भुरग्यांक व्हरून येतले। आता हे इतके घाई कितें आसले हे सरकाराक की भुरग्यांची एड्युकेशन चेंज करपाचें आसलें म्हणून। आता जे भुरगे पास जाला सगळे जाला तांकां जॉब दिवपाक तुमचे कडेन आसा ना। आता हांकां इतके एक म्हयन्याची पयली हे करून हांकां कितें डिग्री दिवपाची आसा की हेंचो फुडार वाडोवपाचो आसा। म्हाजे प्रश्न बस इतके सरकाराक आसा की तुमी केला पळय ते सगळे एकदम रॉंग केला। आता हांकां एनईपी चालू केला, सगळे केला, एनईपी चालू केला, आमी केन्ना ऑब्जेक्शन घेवंक नासले तुमचे। आता तुमी एक म्हयन्याची पयली आता हे 5 वरां 4 वरां तुमी कितें भुरग्यांक कितें शिकयतले। आता हे भुरग्यांचे अजून रिजल्ट येवंक ना, आता कोण प्रमोट जाला कोण ना ते अजून रिजल्टूच ना। आता हे हांकां क्लासीक आपयला आनी सगळे क्लासी येवन क्लासी ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूट जाला की तू 7वीन गेला रे, तू 8वीन गेला रे, तू 9वीन गेला, तू 10वीन गेला, म्हणजे हे ऑलरेडी डिसायड जाला। तुम्ही कितें कायदो काडला पळय ताका जाता तितके बेगीन काबार करात आनी सँक्शन करनाकात, रिबॅक करात, हे केस परत घेयात, ना जाल्यार आमच्या भुरग्याचे फुडार वायट जावपाचो आहा। आनी आता तो सुरात आहात, बक्षे 2 दीस जाला स्कॉल चालू जाना। आता डिहायड्रेशन म्हणून तुम्ही जाय जाल्यार हेतून वचात, खंयचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान वचात, क्लिनिकान वचात या हॉस्पिटलान वचात, वचून पळयात भुरग्यांचे सगळे हे आसा, कोणाचो ताव पिडार जाला, कोणाक हे जाला जोर येता म्हणून।
हेजे जाता तितले माझे काबार जावंक जाय हे माझी स्पेशल रिक्वेस्ट आसा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.